कितें आसा न्ही आतां चायल्ड वेलफेअर कमिटी पळय आसा CWC मेर्शेची अपना घरान बी कमिटी आसता साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा ही कमिटीचो टायम ह्या म्हयन्याच्या 20 तारखेक सोंपला आनी सोंपतलो आनी तेज्या उपरांत गव्हर्मेंटान ऑलरेडी अनावन्स केला आनी पेपरार बी न्यूज घातला की थंय कमिटी कोण तरी जाय म्हणजे जांकां इच्छा आहा तेंच्यांनी एप्लिकेशन करचें म्हणून आनी अशें आमचें मागणें आसा की एप्लिकेशन नवे कोण जर केल्ले आसा तांकां तुमी घालचेच घालचें पण पयलींची आतांची जी कमिटी आसलेली पळय ती आतां 20 तारखेक काबार जातली पळय त्या कमिटीच्या एक्काय मेंबराक घेवचें न्हू म्हणून आमची इच्छा आसा कित्याक जाल्यार नॉर्थ गोवाचे कमिटीची पळय मेंबर आसा एकटी मटक्याक लागून हात उखलता एकट्यांनी भुरग्यांक घरांसून लोकांक भुरगीं हाडली आनी ताका हॅरसमेंट केलो अशें म्हणून आमचे कडेन कंप्लेंट मागीर इस्कॉलान मॉलेस्टेशन टिचरांक कडसून त्या भुरग्यांक जालो मागीर एकट्या आवयक मेळोंक मेळना म्हणून चेडूं वयरसून उडी मारली ती आमी कंप्लेंट केली ताका लागून आमी आवाज काडलो प्रत्येक हेका लागून ह्या CWCच्या ह्या 3 वर्सांनी कितले तरी यांचेर एलिगेशन येयले हांगा तुमकां खबर आहा आझाद मैदानाचेर एकटी बायल आपल्या भुरग्यांक मेळोंक दिना म्हणून पेट्रोल घेवन येयली पेट्रोल घेवन आपल्याक उजो घालूंक येयली असले जे बेशिस्त कमिटी मेंबर आसा पळय ह्या सरकारान खरें म्हणलें जाल्यार असले हांकां घेवपाचें न्हू जांकां कायदो कानून कांयच खबर ना हेंच्यांनी गव्हर्मेंटाचें नांव पिड्ड्यार केलां हेंच्यांनी स्वताचें नांव पिड्ड्यार केलां गोंयचें नांव पिड्ड्यार केलां भुरग्यांक जस्टीस म्हणटा न्ही ह्या लोकांनी दिवंक ना जाल्यार असल्या कमिटीक परत खंयसरूच घेवचें न्हू अशें आमचें सांगपाक आनी आमी तुमच्या मार्फत प्रेसान हेच्याक लागून कितल्या फावटी आमच्या वांगडा सपोर्ट करून गव्हर्मेंटाक कळयलें आसा आनी आमी रिटर्न बरोवन सुद्दां दिवन बोवाळ घातलेलो आसा आमचे ताका लागून मागणें आसा सरकारा कडेन ह्या कमिटी हेजो म्हणजे वुमन एंड डेव्हलपमेंट हेजो पळय मिनिस्टर आसा वुमन एंड चायल्डाचो मिनिस्टर जो आसा त्या मिनिस्टर म्हणजे विश्वजीत राण्यान हेजेर बारकायेन लक्ष घालपाचें की हेंचेर कंप्लेंट जाल्ली आसा हांकां खरें म्हणलें जाल्यार हांकां मदीं काडपाक सांगलेलें आमी पण हेंनी काडूंक ना हेंचो पिरियड कंप्लीट केलो म्हणजे सरकाराकूच जाय की हेंचे अशें पाड घालून घेतलेले आज पर्यंत हेंच्यांनी सरकाराक खंयच्या वाटेन हेल्प केला खंयच्या वाटेन हेंच्यांनी हेल्प करूंक ना खरें म्हणजे असली कमिटी भोंवपाचें आसता भुरगे जे रस्त्यार भीक मागता तांकां पळोवपाचें आसता जे मजूर काम करतात भुरग्यांक कॉन्ट्रॅक्टर जे भुरगे कमी पयशांक काम करूंक सोदता आवय बापूय भुरग्यांक घेवन येता सर इसको 400 रुपया देव सर काम को लगाव सर अशें म्हणून आवय बापूय भुरग्यांक फोर्स करून त्या कॉन्ट्रॅक्टराक कमी पयशांक ताकाय वर्कर मेळटा म्हणून तो कामाक दिता हें पळोवपाचें चड गरजेचें CWCचें काम पण तेंच्यांनी असल्या बारीक हेतून गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करपाचें तेंच्यांनी ह्या कमिटीन दोनी नॉर्थ जावन साऊथ दोन्ही कमिटीन पळोवंक ना म्हणजे रिक्वेस्ट आसा सरकारा कडेन विश्वजीत राणे कडेन की हे कमिटीचे परत एकूय बायलेक तूं घेवं नाका तुका जर तुजें लज काडून घेवपाचें आहा जाल्यार तूं तांकां बिंदास घे कित्याक हे लोकांनी 0 लेवलाचेर काम केलें आहा खंयच हेंच्यांनी बरें करूंक ना कितल्या तरी बायलांक हेंच्यांनी रडयला भुरग्यांक पळोवपाक दिवंक ना भुरगे आत्महत्या करपाक गेली एक बायल आपल्या भुरग्यांक मेळना म्हणून हांगा जीव दिवपाक गेली एक ती मटक्याक हात लायता एक तो टिचर आहा तो मॉलेस्ट करता त्या भुरग्यांक असले बाबतींनी हें आसा घरान शिकता इस्कॉलान वयता त्या भुरग्यांक हेंच्यांनी जबरदस्ती व्हरोन दवरल्या असल्या हेतून सरकारान ह्या कमिटीच्या मेंबराक परत घेवपाचें काय कितें आमचे मागणें आसा असल्या लोकांक घरात धाडपाची गरज आसा आनी टायम येयल्लो आसा तेंचो टर्म काबार जाला तांकां घरा धाड परत ती कमिटीन नाका मॅडम तुवें म्हणलें की चायल्ड लेबर वर्क चलता म्हणून चलता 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 न्ही पळया म्हाजो चेडो जर एक 12 वर्साचो आहा आनी तो मातसो हायटीन दिसता सर आपल्या गांवान हांव इसको बी काम को अशें म्हणून ताका लेबर म्हणून काम करयता कोणें पळोवपाचें कॉन्ट्रॅक्टर करता तुमी पळयल्या पुलीस स्टेशनार न्हू जेन्ना शुक्ला आसलो DG तेणेंनी प्रत्येक पुलीस स्टेशनार न्हू येदे रूम केला आनी थंय खेळणी दवरल्या कित्याक की आवय वांगडा भुरगे येता थंय डिस्टर्ब जावंक जायना त्या भुरग्यांनी थंय खेळचें म्हणून हांगा खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरान अशें काम चलवता स्मार्ट सिटीचेच घे इतले लेबर तेजे कडेन कामां खंय ताणें भुरग्यांक लागून दवरला कितें जाल्यार पळय आनी CWCचें काम न्हू हें वुमन कमिशनाचें काम न्हू हें कित्याक घातलें सरकारान हांकां हेजेर तांकां सरकारान घातल्या कितें करपाक लागून सरकाराक बॅकींग हेंचो केन्ना ना पण पाड जालें सरकाराच्या हेंच्यांनी केल्ल्या असल्या लोकांक हेंच्यांनी घालपाचें परत लेबर आसा हांगा भुरगे आहा ल्हान आमी वचून दापयता कित्याक दवरल्या रे ताका म्हणटा आमकां ते रस्त्यान सुद्दां हे छुज्जा ओ मॅडम आई म्हणटा आनी लेबरांक लिपयतात
तेंच्यांनी बारीकान लक्ष दवरूंक नाका. इदी भुरगीं ल्हान ल्हान 6 महिन्याची 7 महिन्याची भुरगीं अशी घेतात, तांकां जोडी कशी बांदतात, रस्त्यार भीक मागतात. अरे त्या भुरग्याक कितें घालतात म्हणून खबर ना. सबन दिसान वत आमकां सहन जायनासलें. त्या भुरग्याक वतान घेवन ती भोंवता. हें कोणाचें काम? आमी पुलिसांक फोन मारता आनी तांकां व्हरा म्हणटा, पण तांकां व्हरोन दवरपाक जायना. आवय म्हणटा ती आपूण. तांकां खरें म्हणजे जाल्यार असल्या बायलांक बिकलांक वळोवपाचें ह्या कमिटीन काम करपाक जाय. ही झिलो लेवलाचेर काम आहा हेंचें. हा कमिटीचो चेअरमॅन कोण? त्यांच्या कमिटीक चेअरमॅन आसा. नॉर्थाची एक चेअरमॅन आसा, एक सावथाची एक चेअरमॅन आसा. एक चेअरमॅन आसा तो चायल्ड कमिशनाचो तो चेअरमॅन आहा. तो कितें नांव तेजें? नांवां सुद्दां येयना आमची तेन्ना. पूण तो हे करिना, कामूच करिना. फक्त लेख बरयले म्हूण जालें आनी गव्हर्मेंटाचे फंड आहा तो खाल्लो म्हणून जालो. एका दिसा 1,500 रुपया फारीक करता गव्हर्मेंट तांकां एका दिसाक. मात 1,500 वॅल्यू कितें? कांयच ना. म्हाका एकूच सांगपाचें, सरकाराक खरें म्हणून जाल्यार असली जी कमिटी सरकार करता तो सरकाराक बॅकबोन मेळपाक जाय. सरकाराक लागून काम करपाक जाय. आतां मिनिस्टर बसला तो बारीक लक्ष घालचें ना. ह्या कमिटीचे मेंबर आहा तेंच्यांनी भोंवपाक जाय. तांकां भोंवपाक नाका. आपणा घरान येतात ती 11 पयलीं आनी मागीर चल्ली 3 4 चल्ली. थंय कितें कितें आसा तें पळोवपाक ना. तांकां पयशे मेळोंक ना जाल्यार बरें डायरेक्टर पयलीं ती दिपाली नायक पळय आसली ती पयलीं एक काम चोर. तिका 50 फावटी तरी तिका दाखयल्ली हांवें. आतां ती परब म्हणून आसा. ती काय हांवें सांगलां. मॅडम तुवें सांगला न्यू कमिटी फॉर्म जावपाचें. एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया कितें आसता मेंबर जावपाक? पळय कितें आसा न्हू तितलें ताका शिक्षण जाय म्हणटा. खरें म्हणून जाल्यार जनरल नॉलेजाची सुद्दां तांकां गरज आसपाक जाय. तेणें फिल्डान काम केल्लें आसूंक जाय. मागीर भुरग्यांक लागून ताका कावन्सिलींग कशें करतले, भुरग्यांक मनान कितें भुरग्यांचें आहा हें जाणून घेवपाची ताका ती तकली आसपाक जाय. म्हणजे बेश्टेच कमिटीक म्हाका हांव शिकलां म्हणून घातलें म्हणून जायना. हेज्या पयलीं हांव खंयच्या फिल्डान आसलें, कोणा वांगडा काम केलें, खंय हें करता हें सगळें नॉलेज आसपाची चड गरज. आनी म्हाका अशें दिसता की जे शिकला भरपूर शिकला हांव भुरग्याचें नॉलेज बिले, पण थंयसर प्रॅक्टिकली ताका जर कांयच कळना, झिरो आसा जाल्यार फायदो कांय ना. हे पळयना ही आतां आसा शिकल्या ना न्हू, शिकूंक ना अशें म्हणून आदोगाद बिदोगाद घातल्या, पण तांकां वर्क कशें चालू आहा तेंचें कांयच ना. झिरो लेवल. ताका तो भुरगो मेळ्ळो जाल्यार ताका कशा रितीन उलोवप आसा, कसो ताका फुसलोप आसा. डायरेक्ट तूं ताका भुरग्याक क्वेश्चन करपाक जायना. ताका पयलीं तुज्या वांगडा मिक्स करूंक जाय, ताका चॉकलेट दिवंक जाय. तुमकां खबर आहा रायबंद्रा एकट्या आवय बापायक मारल्या उपरांत भुरग्यांक व्हरोन रानान उडयल्ली. जिबा दळवी तेन्ना PI आसलेलो आनी त्या वेळार ते भुरगे जे हाडलेले पळय न्हू ताका 3 दीस डॉक्टरांनी हांव आनी जिबा दळवीक खबर आसा 3 दीस त्या भुरग्याक आमी कसलोच प्रश्न विचारनासतना फक्त तेज्या वांगडा तो डॉक्टर आनी हांव खेळत आसलेली, उलयत आसलेली. चॉकलेट दिताली जाल्यार अशें जातालें तशें. म्हणजे तेंच्या तकलेंतसून तो विचार पळय आसा तो काडपाचो आमी प्रयत्न केला. हे सगळे गूण त्या हेंच्या मेंबरान आसपाक जाय, तेन्नाच ते सक्सेस जाता. आज केस सक्सेस जाली पळय. भुरग्यांनी मागीर ते हळूहळू याद येयल्या उपरांत सगळे डिटेल सांगले. पयलींच आमी जर तेंचेर बर्डन घातली भुरगो सामको हें जाता. हें ज्ञान खरें म्हणलें जाल्यार आसपाक जाय. तुमच्या पार्टीचे मेंबर जावं ते शिकलां बरें खंय काम करा म्हणून तुमकां काडून तुमी घालता आनी तुमकां कांयच तेजो उपयोग जायना. सरकाराकूय तेजो उपयोग जायना. फायदो कितें असले कमिटीक मेंबर घालून करून आमचें म्हणणें हें. मॅडम तुम्ही कमिटीचेर काम करपाक इंटरेस्टेड? पळय कमिटीचेर काम करपा बाबा हांव 10वी 10th स्टँडर्ड म्हाजें जनरल नॉलेज भरपूर आहा. गव्हर्मेंटाक म्हाज्या सारके 10वी शिकलेल्याक घालपाक गव्हर्मेंट तयार आसचो ना. काम मेळत जाल्यार करपाक कितें जालां, करपाक कांय न्हू. पण आतां आमी आमच्या NGO मार्फत आमी काम करता. कितले तरी भुरग्यांक आमी बरें काम करता. हांगा म्हाजें म्हणजे शिक्षणाचें हें कोण पळयना. पूण गव्हर्मेंटाक जेन्ना अशें आसता तेन्ना शिक्षणाचें हें आसता. पूण गव्हर्मेंटाक सांगता कितें, गव्हर्मेंट तें पळयता आनी म्हणूनच काम पडटा पाड. अशें न्ही आमकां काय तुम्ही रेडी आहात करपाक? गव्हर्मेंटान दिलें जाल्यार. थँक्यू. थँक्यू.